आयज सकाळी रातच्या एकांक सुमार आमकां कॉल येयलो भालचंद्र मळीक हाणी की एक डेड बॉडी मळकर्णे आसा म्हणून. मागीर आमी पळोवंक वेरीफाय करपाक आमचो PSI पयलीं गेल्लो, तेणें वेरीफाय केली आनी आमकां सस्पेक्ट जालें की it is a murder. Murder जायना फुडें आमी सगळे स्टाफ, आमची बीग टीम सगळे गेले with dog squad, finger print आनी इन्वेस्टिगेशन केलें आनी आमकां कळोन येयलें की ताका कोणी तरी रातचो एसॉल्ट करून मारला म्हणून. आमी तेज्या भावाची कंप्लेंट घेतल्या आनी FIR register केल्लो आहा अंडर सेक्शन 302 आनी 2 सस्पेक्टांक सद्या आमी अरेस्ट केल्ले आहा ताका मारल्या बद्दल. नांव कितें? एकट्याचें नांव आहा जॉन फर्नांडीस, हो आसामचो, हो लेबर म्हणून काम करता थंयसर एक लोकल फार्मान. दुसरो आहा एलियाजार टेटे, हो झारखंडचो, तो लेबरूच काम करता तेजो वांगडी. कितें इन्सिडंट कितें जालो कितें कळ्ळा? इन्सिडंट ही सडन प्रोवोकेशन जाल्लें तेंचें रातचें. आतां इंट्रोगेशन कळ्ळां की सडन प्रोवोकेशनान तेंची मारामारी जाली हातीन आनी पांयांनी आनी ताका ती सायडीक हेड इंजरी आनी थोडी रीब थंय मार बसलेलो आहा ताका. मेळटा नांव विचार. डिसिजाचें नांव आहा तें अनिल सन ऑफ सोनू मलिक, तेजी एज 35 इयर्स, हो मळकणचोच लोकल भुरगो. आतां कितें रजिस्टर कितें म्हणून केला? रजिस्टर आमी मर्डर केस रजिस्टर केल्ली आहा अंडर सेक्शन 302. इंजरी कितें मेळ्ळा बॉडीची? इंजरी बॉडीचेर सायडीक हेड इंजरी आहा मातशी, तशीच फेसाक थोडे एब्रेजन बीन आसा आनी थोड्यो फाटल्यान बॅक सायड बीन थोड्यो मायनर इंजरीज आहा. बॉडी पोस्टमॉर्टम जालेली आहा, डिटेल पोस्टमॉर्टम येयलो काय मागीर डिटेल कॉज ऑफ डेथ कळटलें.